हे 2 दीस जाले आमचे ड्रायव्हर पळय आहा या ड्रायव्हरांक हांगा आरटीओ हांगा गल्ली गल्लीनी येवन तालाव दिवपाक लागल्या। ते आमचे पळय ड्रायव्हर पळय आहा ते ड्रायव्हर आहा पळय तांकां ते बॅच ना म्हणटा आनी तांकां तालाव दिता। तालाव म्हणून कितलो दिवप दिसता 10,000। पूण ही गोष्ट आता आमचे कडेन पळय आमी गोंयकार आहा पळय आमचे कडेन एकूच धंदो उरला म्हणजे एकूच आमचे कडेन उरला म्हणटा तो हो टॅक्सीचो धंदो। रेस्टॉरंटां गेली आमचे कडेन, हॉटेलां गेली, सगळे दुकानां पासून शॉपां पासून गेली आमची सगळी गेली। एकूच धंदो आमचे कडेन हो आमी टिकोवन धरपाक लागून आमी सगळे एक जावंक जाय सगळे आनी कितें तरी सरकारा कडेन कितें तरी सोल्युशन मागूंक जाय। कित्याक हे आतां जर एकट्यान हांगा 10,000 रुपया दिलो फाल्यां आनी सांजचो वयतलो आनीक 10,000 रुपया पूण जोडटले कितें आनी तालाव फारीक करतले कितले ते। आता गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर आहा पळय गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर आहा तेंचे कडेन कोणा कडेन म्हाका दिसता 90% तेंचे कडेन बॅच ना पूण तांकां तालाव दिवपाचे डॅरिंग कोणूच करिना एकटोय करिना। पूण ते जर तुमकां जर आमच्या लोकांक जर सतावपाचे आहा तांकां जर सपोर्ट करपाचो आहा जाल्यार आमी लोक वगीर रावपाचे ना। सदींच म्हणटा कितें गोंयकार आहा पळय ते सुशेगाद गोंयकार सुशेगाद रावता पूण जेन्ना तेंचो पळय टेम्परेचर वयर चडटा तेन्ना पळय कसलो पावर दाखोवंक जाय ते सारको दाखयता ते। आनी हो आतां टायम येयल्लो आमचे कडेन कित्याक आतां पळय आमचे कडेन बिझनेस पळय आहा हे म्हाका दिसता फक्त 15 दिसांचे बिझनेस हे सगळे क्रिसमस टील न्यू इयर पासून हांगा आमकां मेळटा। पूण आमचे कडेन एकटे कोणा कडेन कितें कांय जायना म्हणून 2 गाडयो काडलेल्या तो आमचे कडेन ड्रायव्हर हांगाले ना आमचे कडेन पयलीं पेडणेचे ड्रायव्हर वयर आसताले पेडणेचे आतां तेंच्यांनी कितें केलां तेंचे तो एअरपोर्ट जाल्ल्या कारणान सगळे ते आपल्या गांवांत गेले। तांकां म्हाका दिसता गव्हर्नमेंट दिसता विथआउट इंट्रस्ट तांकां लोन सँक्शन करता दिसता आनी तशे गाडयो काडून ते ड्रायव्हर सगळे गेले। आमचे कडेन ड्रायव्हर कमी जाले म्हणटा आमकां खंयचे तरी आउटसायड ड्रायव्हर आमकां अरेंज करचे पडटा। ते म्हणजे आमचे कर्नाटकाचे ओरिसा जावं आनी खंयचे महाराष्ट्राचे खंयचे आमकां ते ड्रायव्हर आमकां अरेंज करचे पडटा कित्याक आमचे कसो धंदो चलोवचो पडटा। जाल्यार हितून आतां पळय आमी आतां 20-20 लाखाची गाडयो काडलेल्यो आहा ते गाडयांचो इन्स्टॉलमेंट घेतलो आतां आनी भरतले कसो आनी कितें करतले कशें तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां हे जर तर कितें तर तेंच्यांनी पळय कितें पळय चलयल्लें आसा आरटीओक तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिवचे। आमचो ऑनरेबल आमचो सीएम तेणी एक दुसरो स्टेटमेंट केल्लो खरोखर बरो स्टेटमेंट केल्लो बॅच नासतना पासून तेंच्यांनी गाडी चलया म्हणून सांगल्यो हो आमकां सपोर्ट केल्लो तेणी हो सपोर्ट तेणी आमकां चालू ठेवचो। आनी हे आरटीओ गल्ली गल्लीनी भोंवता एक्चुअली तेंचें काम कितें ह्या गल्ली गल्ली धाकट्या रस्त्यार भोंवपाचें न्हू तेंच्यान मेन हायवे बिवे रावन तालाव दिवपाचो आसता पूण ते आतां गल्ली गल्ली वयता कित्याक लागून येता हांव नकळो कोणा कडेन म्हाका कितें घेवपाक येता काय कितें करता हांव नकळो पूण ह्या आमच्या लोकांक हे फुडें आनी फुडें आमकां सतायल्ले आमकां नाका आनी आमी ह्यान फुडें जर तर आमकां गव्हर्नमेंटा कडेन मागता जशी तांकां रिलॅक्सेशन गेल्लें आहा पळय आमच्या गोवन मायल्साक तशें आमचे ड्रायव्हर आमी आमच्या गोंयच्या गाडये येयल्ले आहा तांकां पासून रिलॅक्सेशन दिवचें हांव तेंचे कडेन अशें एक मागतां।